म्हज्या भोव अपुरबायेच्या न्हू आयज आमच्या मागण्यांचो 5वो भाग हांव तुमच्या मुखार नियाळ करूंक सोदतां. मातेसाचें शुभ वर्तमान 6 ओळून आनी आमकां तालनेंत पडून दिवं नाकात, पूण वायटांतली आमकां निवार. कोणूच मनीस ताळणेंत पडटा आनी ताळणे वरवीं मनीस वायटांत पडटा. ताळणी कशी येतली, केन्ना येतली ती कोणाकूच खबर ना. कित्याक आमच्या जिवितांत ताळणी आसतात आनी वायटूय आमच्या जिवितांत जायते पावटी येता आनी वायट एके भाशेन तुफाना सारकें येता आनी तुफाना सारकें तें वेता आनी मनीस ताळणेंत पडटा आनी ताळणे वरवीं मनीस पातकांत पडटा, पातकां वरवीं मनीस वायटांत पडटा आनी आकलोच एके भाशेन सगळोच मनीस घायाळ कसो जाता आनी जायते निराशीपण मनशाच्या जिवितांत येता. उत्पत्तीचें पुस्तक 3 1 ते 18 वळी मदीं आमकां मेळटा मनीस पातक करता आनी खेरीतपणी आदां येव तांचे सवें पातक घडटा. उत्पत्तीचें पुस्तक 3 13 वळी मदीं बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणीन घाली आनी देखून हांवें तें केलें. तुजे परी हें फळ खायनाका म्हणून देवान तांकां सांगलोलें, पूण सोरोप हो सैतान तांकां नाडटा. सैतान तिका ताळणेन घालता, सैतान तिका बुलयता आनी सैतानाच्या उलोवपाक ती बुलता आनी शेकी देवाचेर आड ती वेता आनी जें फळ खायनाका म्हणलें तेंच ती खाता आनी पातकांत पडटा, आदामाकूय दिता, पूण ती सैतानाक बोट दाखयता. ताणें म्हाका ताळणेन घातली आनी आदाम काडटा आपली बायलेक बोट दाखयता, बायलेन म्हाका ताळणेन घातलो. ओय मोगा चांदू, ताळणी आमच्या जिवितांत येता. अकस्मात आमी ताळणेन पडटा आनी ते ताळणे वरवीं असलें अदृश्ट असलें तुफान आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या भितर येता, तें आमच्यान सावरावंक जायना. तेच पासत जेजू हे मागणी आमकां फावो करता आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका बाबा, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरें जेजू जाणासलो ताळणे वरवीं मनीस वायटांत पडटा आनी वायटां वरवीं मनीस सगळोच निसणटणाक पावता. आनी हेच पासत जेजून हे मागणी आमकां फावो केली आनी ह्या मागण्या वरवीं जायते आमकां ह्या वायटाची जैत व्हरूंक देव आमकां आदार दिता. जेन्ना आमी खतखत्यान भावार्थान बरमोशान देवाक हे मागणी उबारता तेन्ना देव आमचे सवें आपलें प्रसन्नताय दाखयता. तर मोगाचें भाव भयणांनो, उत्पत्तीचें पुस्तक 37 1 ते 36 वळी मदीं आमकां मेळटा जुजेची कथा. जुजे आनी ताचे भाव. हो जुजे जाकोबाचो एक अपुरबायचो पूत कसो आसलो. जुजेचो चड मोग जाकोब करतालो. जाकोब जुजेचो चड मोग करता म्हणून ताचे हेर भाव चाळवळटात. हेर भावांचे भितर एक नाटकाय भितर सोदता, एक कुडनाटकाय भितर सोदता, एक ताळणी भितर सोदता आनी ते सगळे रागान ताचो विंगास घेवंक सोदतात, ताचो घात घेवंक सोदतात, ताका ते मारूंक सोदतात. आनी एका दिसा ते आपली जनवरां घेवन रानांत राखणेक आसतना ताचो भाव येता थंय पयसान ते पळयतात. पयसान तांणी ताका देखलो आनी ताचे सोशी पावचे आदींच ताचो जीव काडूंक थारायलें. तो तांचे सोशी पावचे आदींच हे भावांनी ताचो जीव काडूंक येवजिलें, कित्याक बापूय ताचो चड मोग करता म्हणून. आनी ताका धरून एके पाडे बांयत उडयलो, म्हणजे कोणीन ताका उडयलो, ताका मरोंक कसो उडयलो, थंय बुकेन मरोंक सारको ताका सोडलो. आनी उपरांत ताणें चिंतलें जे इस्मायलकार येताले तांकां विकूंक ताका ते कोणींतलो वयर काडटात, ते बांयतलो वयर काडटात आनी इस्मायलकारांक ताका रुपयाच्या 20 नाण्यांत काडून विकतात. पळय पयशाची आशा. नाटकाय बापूय ताचो चड मोग करता देखून आनी हे नाटकायक लागून तांचे भितर ताळणी आयली. ताळणेक लागून ताणें आपल्या भावाक वायट केलें आनी ह्या वायटाक लागून ताचो भाव एका परक्या गांवांत पोसको कसो जालो, ताणें ताका रुपयाच्या 20 नाण्यांक विकलो. पळय कसली नाटकाय. आपल्याच रक्ताच्या भावाक एके कोणींत उडयलो आनी कोणींतलो भायर काडून ताका दुसऱ्यांक विकलो.
परदेशी ताका केलो आनी ताका विदेशी कसो करून ताका ताणें विकलो. आनी हे भाशेन ताळणी आमच्या जिवितान येता. ही जावन आसा एक आशेची ताळणी तांच्या जिवितान आयली. दुसरे सामुएलचे पुस्तकान आमकां मेळटा 11 वा हावेसो 11 ते 27 ओळीन दाविदाचें पातक कोण भाशेन दावीद ताळणेन पडटा. एका दिसा दनपारां जातोच दावीद आपले बाजेवेलो उठून राजमहलाच्या तेरासाचेर भोंवडी मारतालो. आनी भोंवडी मारता आसतना ताची नदर एके बायलेचेर वेता. ती बायल नाताना तो ती पळयता आनी ती बायल पळोवंक सोबीत सुंदर आसली, पळोवंक सुंदर दिसताली. ताचे भितर एक ताळणी येता. ही ताळणीक लागून हो दावीद त्रासान कसो पडटा. ते बायलेक पळोवन तो सगळोच उसामळ कसो जाता आनी कोण ती बायल ताची खबर काडूंक लायता आनी ते बायलेक तो आपल्या राजमहलान आपोवंक धाडटा. आनी ते बायलेक आपयल्या उपरांत तिचे सवें तो कुडीचो संबंद जोडटा. आनी उपरांत ती बायल आपल्या घरा वेता आनी घरा वेतकच कांय म्हयने जाले उपरांत ती दाविदाक रेखाद धाडटा आपूण आवयपणाच्या बेसार आसा म्हूण. आनी आवयपणाचे बेसार आसा हें आयकना फुडें दाविदाचे भितर एक भिरांत आनी आकांत येता. ताळणी ताचेर आयली, कुडीचो संबंद तिचे सवें ताणें घडलो, गोरबेज ती जाली आनी आतां कितें तरी वायट आपणाचेर येतलें आनी हें वायट लिपोवंक, हें वायट पयस करूंक तो चिंता. उरियासाक हो ते वस्तुरेचो गोरकाजार आसलो, तो झुजाच्या मैदानार आसलो. ताका तो आपोवंक धाडटा. उरियासाक आपयता आनी सांगता पळय ताका बरे भाशेन बुलयता कसो, खावयता जेवयता आनी ताका म्हणटा घरा वच. पूण उरियास बाळो घरा वचोंक सोदिना. कित्याक आपले हेर वांगडी झुजाच्या मैदानार आसात आनी हांव कसो घरा वेतलो. तो वचनासतना राजमहलाच्या चाकरा सोशी तो रावता. दुसरे दिसा राजाक ही खबर गमता. राजा ताका परत आपयता दावीद पाशा आनी भरपूर ताका पिवयता आनी तूं घरा वच तुजे बायले सोशी. उरियास वचना. तो म्हणटा की कसो हांव येतलो, म्हजे हेर वांगडी झुजाच्या मैदानार उक्ते सुवातेर आसात आनी हांव म्हजे बायले सांगाता कसो वेतलो. आनी तो वचून आसतना त्याच राजमहलांकूच रावता आनी दावीद पाशाक ही सगळी खबर गमता. आनी दावीद पाशा ताका आपोवन हाडटा आनी ताचे लागीं बरोवन एक चीट झुजाच्या मैदानार आशिल्ल्या शतपतीक धाडटा. आनी तो ताका सांगता की उरियासाक जे सुवातेर कडक झूज जाता ते सुवातेर तूं ताका मुखार धाड. तो म्हाका मेलोलो जाय, ताचें मरण म्हाका जाय. आनी सांगलोले प्रमाणे तो शतपती तो झुजाच्या मैदानार आसलेलो वडील उरियासाक जूय खोर झूज जाता ते सुवातेर धाडटा आनी बाबडो उरियास ते झुजान मरता. पळय कोण भाशेन दाविदाक एक पातकाक लागून दुसरें पातक करूंक पडलें. एक ताळणीक लागून दावीद वायटान पडलो आनी उरियासाचोय ताणें खून केलो. तेच भाशेन आमच्या जिवितान आमी जायते पावटी ताळणीन पडटात. वायट आमचेर येता आनी वायटाक लागून आमी जायते जिविताचे निसंटणाक पावता. आयज आमकां जायते तरेच्यो खबरो जावं घडण्यो आमकां आयकूंक मेळटात. आमचे तरणाटी भाव भयणां, तरणाटी आमचीं भुरगीं मोगान आसतात आनी मोगान आसतले कडेन तांचे मदीं जेन्ना एक साद्या कारणाक लागून एक ताळणी कशी येता आनी ताळणीक लागून ती वायटान कशीं पडटात आनी वायटाक लागून एकामेकाक ती गोडे सगळेच भाशेन वायटान कशीं पडटात आनी जीव पासून एकामेकाचो जीव पासून ती घेवंक हे गतीचेर पावतात आनी घेतात. एकामेकाची मर्डर पासून कोत्तात, एकामेकाक जिवेशी पासून मारतात. कित्याक आपली लवर दुसऱ्या लागीं उलयता ते एका भुरग्याच्यान पळोवंक जायना आनी दुसऱ्या लागीं उलयता ते पळयतकूच ताका तिडक येता, ताचे भितर एक ताळणी येता आनी तो आपल्या गर्लफ्रेंडाक जिवेशी मारता. वा आपले गर्लफ्रेंड आपणाक सोडून दुसऱ्या लागीं काजार जावंक सोदता तेन्नाय त्या मनशा भितर एक तिडक येता आनी तो आपल्या गर्लफ्रेंडाक जिवेशी मारता. असल्यो घडण्यो आमच्या गोंयांत कितल्योश्यो घडलेल्यो आमकां दिश्टी पडटात. आमी वॉट्सॅपाचेर, आमी फेसबुकाचेर, आमी मिडियाचेर, आमी टीव्हीचेर, आमी पत्रांचेर वाचलेले आसात, पळयल्ले आसात. कोण भाशेन मनीस आयज ताळणीन पडटात ते.
भोव करून आमचे तरणाटे साद्या कारणाक लागून ताळणीन पडटात. ड्रग्स आनी हेर वस्तू गेले उपरांत घेतात आनी पयशे ना जातकच तांकां वायट रस्त्यार वचचें पडटा. वायट वेसावांक लागून ते आपणाकूच काबार करतात, आपुणूच सुसायड जातात, आपुणूच आत्महत्या करून मोडटात आनी वेतात. कित्याक ही ताळणी निवारूंक देवाची काकूट भोगूंक देवा लागीं मागूंक वेळ आसना. कित्याक वायट्यो वस्तूंनी आपलें जिवीत ते रेवडायतात आनी वायट्यो वस्तू वरवीं ते आपलें जिवीत निसणपणाक पावयतात. म्हणटूच मनशाची ताळणी कशी येतली, केन्ना येतली ती कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. कोणेनूच मनशाची ताळणी अशी येता ती ताळणी निवारूंक आमचे लागीं जायना. केन्ना येतली, कशी येतली हें कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. ही ताळणे वरवीं आमचेर येतलें वायट निवार म्हूण आमी देवा लागीं मागूंक जाय. कोण तरी आपल्या जिवितांत ह्यो ताळण्यो निवारूंक मागता काय? आमकां वेळ आसा काय हे ताळण्यांतली भायर सरूंक, ह्या वायटांतली भायर सरूंक? ह्या जिवितांत ह्यो ताळण्यो आमचेर येतात तेन्ना ह्या ताळण्याची जोय धरूंक आमी देवा लागीं मागूंक भोव गरज आसा. आनी देव आमकां आदार दिता, देव आमकां काकू दिता हें आमी स्वत मानता जाय. ताळणी येतल्यो वेतल्यो, एका तुफाना सारक्यो, एका लारा सारक्यो येवन त्यो फुट्टल्यो. जरी तर तूं गोट आनी मजबूत मागण्यांत तीर रावत जाल्यार ह्या वायटाचेर, ह्या ताळण्याचेर तूं जैत व्हरतलो. वायट येतलेंच, वायट येतलें, वयतलें, पूण देवाक तूं चिटकोन राव. कित्याक देव ह्या वायटाचेर जैत व्हरूंक तुका आदार दितलो. ताळणी आयली. जेजूचो घात घेतल्या सिसाचेर जुदास इस्कारियोत कबूल जाता जेजूक विकूंक. मातेसाचें शुभ वर्तमान 26:14 ओळीन आमकां मेळटा. तेन्ना 12 एकलो मुणगे जुदास इस्कारियोत मुखेल याजकांशी गेलो आनी ताणें म्हणलें, हांव ताका तुमच्या हातांत घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? आनी ताणें ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो दीस तावन जेजूक धरून दिवंक बरो सुयेग तो पळोवन आसलो. आनी ही ताळणी ह्या जुदास इस्कारियोताचेर आयली. जेजूक ताणें 30 नाण्यांक विकलो. ताचे सगळी पयशांची पोटली आसलेली आनी ही आशा ताका जाली, पयशांची आशा जाली. कित्याक जेजूक ताका विकी जाल्यार, जेजूक तांकां लायन दी जाल्यार आपणाक आनी पयशे मेळटले. ही पयशांची आशा ताका जाली, हे पयशांची ताळणी ताका जाली आनी ही ताळणी ताचे भितर आयली. आनी हे ताळणेक लागून ताणें जेजूक 30 नाण्यांक विकलो, लावून गायलो. आनी उपरांत ताकाच ताचो वतोसपणाचो किडो खावूंक लागलो. ताचे भितर वतोसपणाचो किडो ताका चाबूंक लागलो आनी ताणें गोल दिवन आपलो जीव दिलो. गोल दिवन आपलो जीव सोंपयलो. ते पयशे ताका खावंक मेळोंक नात, ते पयशे ताका कित्याकूच उपकारूंक नात, पूण जिवूय ताचो इबाडलो. कित्याक तो जेजूचो एक सीस कसो आसलो, जेजूचो सांगाती कसो आसलो, जेजूचे कृपेन तो बोल्लोलो, जेजू कितें वस्तू विजमितां करता ती जाणा आसलो. तरी आसतना तो जेजूक 30 नाण्यांक विकता. ही ताळणी ताचेर येता आनी ही ताळणीक लागून तो वायटांत पडटा आनी वायटाक लागून तो आपलो जीव सोंपयता, आपलो जीव तो काडून उडयता. मोगाच्या बाबा भयणां, हे तरेन आमच्या तरणाट्या समय अशेंच घडटा. तरणाट्यां अशींच हे ताळणेची गुलाम जातात. अस्कोताये वरवीं ताळणेंत पडटात आनी ताळणे वरवीं ती वायटान जियेतात आनी वायटा वरवीं शेकी ती आपलो जीव काबार करून उडयतात. हांव म्हणटा भायर सरात हे ताळण्यांतली. हांव म्हणटा भायर सरात ह्या वायटांतली. देवाचेर तुमचो इकलो धरात, देवाचेर तुमचें ध्यान मन धरात, देवा सवय तुमचो वेळ तुमी दियात, देवाक तुमचो वेळ दियात. देव तुमकां दुपेट वेळ दितलो आनी देव तुमचे सवय आपली कनवळाय दाखयतलो, आपली काकूट दाखयतलो. थोडोसोरी वेळ म्हज्या तरणाट्या बाबा भयणांदो देवाक दियात. तुमकां देव सांडचो ना म्हूण निराशी करचो ना. कित्याक देव आमचो काकुतीन बोल्लोलो देव जावन आसा. तुजी देवाक गरज, तूं मोलाचें म्हूण ताका खबर आसा. खरेंच देव आसा म्हूण समजात आनी देवा सवय तुमचें ध्यान मन दाखयात. ताळणी आमच्या जिवितांत येतली. ताळण्याचेर जैत व्हरूंक जेजू जशे परी देंवसाचेर जैत व्हेलें. जेजू भुकेलो तानेल्लो 40 दीस आनी 40 राती ताणें मागणें करून तो वराण्यांतल्यान भायर सरता आसतना सैतान ताका मेवलो आनी सैतानान ताका म्हणलें, फातराचे उंडे कर आनी पयलीं तुजी पोटाची भूक भागय. जेजून ताका म्हणलें, उंड्याच वरवीं न्हय
पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जी येता. मॅथ्यू 4:1-11 वळींतल्यान आमकां मेळटा. मागीर देंवचारान ताका देव मंदिराच्या कोळसा सोशी व्हेलो आनी जंय देवाचो पूत हांगासान सोकला उडकी मार, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक हवालो दितलो आनी तुजो पांय फातराचेर आदोलना जावंक ते आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतले. आनी तेन्ना जेजून ताका जबाब असो दिलो, अशें बरयलेलें आसा, सर्वेस्परा तुजे देवाची तुवें परिक्षा करूं नये. पळय काय बरो जेजू ताका जबाब दिता. मागीर देंवचार ताका अशें सांगता, उंच दोंगरार व्हरता आनी संवसारांतल्यो सगल्यो राजवट्यो आनी तांचो दबाजो ताका दाखयता. आनी जेजूक तो म्हणटा, तूं म्हाका नमस्कार सरपटून नमस्कार करशी जाल्यार हांव तुका हें सगळें तुका दितलो. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाक तूं बुजतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा तूं करतलोय, एकल्याचीच भक्ती तूं करतलोय. एकल्या सर्वेस्परा देवाक तूं बुजतलोय, एकल्या सर्वेस्परा देवाक तूं भक्ती करतलोय आनी ताका नमस्कार करतलोय. म्हणटकूच देवाक नाडून न्हय, ताच्यान ह्या जाग्यार मिलाद करूं येताली, फातराचे उंडे करून खावं येताले, पूण तो करिना. कित्याक ताच्या लागीं करून 5,000 वयर लोकांक ताणें जेवण दिलें आनी तांची पोटाची भूक ताणें भागयली. ताका सैतानाक एकाच उतरान कोट सर सैताना म्हणून ताका धांवडाव येतालो, पूण जेजू ताका धांवडायना. ताळण्यांचेर जेजू जैत व्हरता. तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितान येतल्या ताळण्यांचेर जैत व्हरुया. आमी आमच्या जिवितान येतल्या ताळण्यांचेर जैत व्हरून देवाची कृपा मागुया. आमी आमच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरून दिसा दिसपटी मागण्यांत थीर रावुया. खासगी मागण्यांतल्यान देवाक अनुभवुया. देवा समी बसूया, देवाचो मोग चाकुया आनी त्याच देवाच्या मोगान आनी काकुतीन ह्या ताळण्यांचेर आनी वायटाचेर जैत व्हरूंक आमी देवाची गोठायन कृपा मागुया. देव आमकां आदार दितलो. कित्याक ताळण्यो आनी वायट येताच, ह्या वायटाचेर जैत व्हरूंक देव आमच्या सांगाताक आसत जाल्यार आमच्या आड कोणूच आसूंक शकना, कोणाकूच पदवी आसना. कित्याक देव आमच्या सांगाताक आसता जाल्यार आमच्या आड आसतलो कसो, कोण आसतलो? खरेंच एका मनशाचो म्हाका उगडास येता. तो 3 रोजाची सायकल घेवन चलतालो आनी ती सायकल ताच्या लागीं केन्ना चलोवंक जायनासली, चोट्टी मेळटा त्या जाग्याचेर. तो दुसऱ्याचो आदार मागतालो आनी ताका कोण तरी लोकोवन ते चोट्टे वयल्यान काडून देंवतेर पावयताले आनी शेकीन तो वेतालो. हो मनीस आपल्या जिविताची एक दीस कोता म्हाका सांगूंक लागलो. ह्या मनशा सवय अशी एक घडणी घडली, दुखाची घडणी, आनी ती ताळणी ताच्या जिवितान आयली आनी ती ताळणीक लागून तो वायटान पडलो आनी ताका बणकून फावो जाली. हाताच्यो शिरो ताच्यो कट केल्यो, पांयाच्यो शिरो ताच्यो कट केल्यो. जिवान बरो अखंड तो मनीस आसलो म्हूण लोक सांगतालो. आनी तो जेन्ना आपल्या जिविताची कोता म्हाका सांगतालो, बाबा हांव म्हज्या जिवितांत शेणलो, हांव म्हज्या जिवितांत ताळणेन पडलो, हांव म्हज्या जिवितांत वायटान पडलो. म्हज्या सोशी ही ताळणी कशी आयली ती घडी म्हज्यान निवारूंक जायना जाली. तितलोच वेळ, तितलीच घडी ही ताळणी म्हजेर आयली आनी हांव वायटान पडलो. तितलेच घडयेक हे ताळणे वरवीं हांवें म्हजे गोरकांनीक जिवेशी मारली. आनी उपरांत हांवें कितें केलें हें हांव नियाळूंक बसलो. उपरांत हांव म्हजेच भितर गेलो. एकूच घडी देवान म्हजे वयली निवारूंक ना, एकूच घडी देवान म्हजे वयली पेल्यान काडूंक ना. ती घडी काडलोली जाल्यार हांव ही ताळणेन पडचो नासलेलो. ती घडी हांव काडलोली जाल्यार आयज म्हजे सोशी मर्डर जावची नासली, हांव म्हजेच गोरकारीक जिवेशी मारूंक पावचो नासलो. पूण जेन्ना ही ताळणी म्हजे वयली काडूंक जाली ना, तेन्ना ही ताळणीन हांव पडलो. ही ताळणे वरवीं हांव वायटान पडलो आनी वायटा वरवीं हांवें बणकून भोगची पडली आनी आयज ह्या येस्तादार हांव पावलो. हांव बरे सुवातेर नोकरेक आसलेलो, बरे सुवातेर नोकरी करतालो, पयशे म्हजे लागीं आसलेले, पूण आयज कित्याक उपकारतात? ही 3 रोजाची सायकल म्हज्या लागीं चलोवंक जायना. लुणां घालून हांव भोंवतां, कित्याक म्हजे पांयाचे शिरो कातरलेले आसात, म्हज्या हाताचे शिरो कातरलेले आसात. हांव एक मोडलेल्या खुर्सा सारको जावन आसा. कित्याक ही ताळणी म्हज्या जिवितान आयली आनी हे ताळणेक लागून हांव शेणलो जिवितान. हे ताळणेक लागून म्हजो कुटुंब म्हाका ना जालो, म्हजी बायल म्हाका ना जाली, म्हजे भुरगे म्हाका ना जाली, म्हजी फामील म्हाका ना जाली.
ताळ्ळी हे म्हज्या जिवितान आयली आनी हे ताळ्ळे वरवीं हांव जिवितान सगळोच एका आयसा भाशेन पगडोन कसो गेलो हांव जिवितान सगळोच कसलोन कसो गेलो आनी जिवितान हें भोगूंक पावलो आयज हो मनीस तो ना पूण मागीर तो आपले पातोक रडटा मागीर तो आपणा वयली गोडी देवाच्या निवारूंक जाली ना म्हूण तो रडटा कित्याक ही गोडी ताच्या जिवितान आयली आनी ही गोडीक लागून तो ही मर्डर करूंक पावलो आनी हे मर्डरीक लागून ताका बोडकूण फावो जाली आनी बोडकुणीक लागून ताची कूड घायल केली आनी कूड घायल केल्ल्या उपरांत तो कांय वर्सां कश्टोन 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 जिवितान एके भाशेन सांडलेलो कसो जालो आनी शेकी देवान ताचो उगडास केलो मोगाच्या भावा भयणांदो आपुरबायेच्या म्हज्या तरणाट्यांदो बायसरात वायटांतले ताळणेन पडना जावच्याक वायटान पडना जावच्याक देवा लागीं मागात उठ्ठाना सकाळ फुडें तूं भेटोयत हे आमचे मागणें सुर्गीच्या बापाक ह्या मागण्यान सगलो सार आसा ह्या मागण्यान सगलें देवान जेजून एके भाशेन बांदून दवरलेलें आसा एक एक वाक्य आमकां आमच्या जिवितान एक तारण कशें जावन आसा एक बरेंपण कशें जावन आसा देवाक वाखणप देवाक दिन वासो स्वर्गीचो बाप स्वर्गाचो बाप आसा स्वर्गार एक संतोश आसा कुशालकाय आसा आनंद आसा दिसपट्टो इग्रास देवाच्यानूच आमकां दिवंक येता ताचे भायर तो आमकां दिवंक कोणाच्यानूच जायना आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षूंक देवूच शकता आनी आमी दुसऱ्यांक बक्षिता तेन्ना देव आमकां बक्षिता ताळण्यांतली निवारतलो देवूच आमकां जावन आसा आनी कोणाच्यानूच आमकां ताळण्यांतली निवारूंक जायना वायटांतली आमकां कोणाच्यानूच साल्वार करूंक जायना जें वायट येता त्या वायटाचेर जैत व्हरूंक देवूच आमकां आदाराक पावता आनी वायटांतली निवारता तो देवूच जावन आसा देवूच आमकां निवारता जायते तरेचे वायट ह्या संवसारान ह्या समाजान आमच्या जिवितान घडटा तेन्ना देव आमच्या सांगाताक आसा देव आमचो किल्लो कसो जाता देव आमचो राखणदार कसो जाता देव आमचो बळिश्ट किल्लो कसो जावन आमकां वायटांतली तो निवारता देव आमची खोडप जाता जेन्ना वादळ मोड उप्रासता तेन्ना देव आमची खोडप जाता आनी खोडपाची देव आमकां उखलून दवरता देवाची पदवी घेवन देव आमच्या सांगाताक रावता केन्ना केन्ना देव आमचे सगळे एक पिलर कसो जाता आनी पिलरा वरवीं देव आमकां राखता सांबाळटा केन्ना केन्ना देव आमकां एक कूप कशें जाता आनी कुपाचो आसरो दिवन देव आमकां वायटांतली ताळण्यांतली निवारता केन्ना केन्ना देव एके गोणी सारके पाकटे घेवन आमकां आपल्या पाकोट्या तोळा आसरो दिता आमकां बाळगिता आमकां राखता आमकां सांबाळता केन्ना केन्ना पळयतलो देव आमच्या आदाराक पावता आमकां पळयता म्हजी धूव म्हजो पूत पळय कसो कश्टता कसो ताळणेन आसा कसो वायटान आसा पळयतलो देव आपल्या मोगाचे नदरेन आमकां पळयता आनी वेंग वयता राखतलो देव सदांच आमच्या सांगाताक आसा कित्याक देव आमकां राखता आनी आमकां सांबाळटा आमकां बाळगिता म्हणटकूच म्हज्या बाबा भयणांदो ताळणेन आमी पडटात तेन्ना पडना जावच्याक देवा लागीं मागुया देवाची काकूट बगुया देवाची कृपा बगुया देवाक आमी शरणां येवया देवा ताळणेंतली आमकां निवार ह्या वायटांतली आमकां निवार हे ताळण्याचेर जोय धरून तूं आमकां आदार दी आमकां घोटाय दी आमकां बळ दी आमी वस्को तुजी भुरगीं तुजे सोशी आसा तुज्या मुखार आसा आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार जायते तरेचें वायट येता एका तुफाना सारकें फुटोन वेता आनी ह्या वायटाचेर जोय धरून देवूच आमकां आदार जाता देवूच आमकां कृपा दिता केन्ना केन्ना हें वायट आमचे वयलें निवारूंक जायना तेन्ना तें भोगूंक आमकां पडटा पूण त्या वेळार देव आमकां आपली घोटायेन भरता त्या वेळार देव आमच्या सांगाताक आसा आमी स्वत मानुया देव आमकां आदार दिता आदाराक पावता देव देव आमच्या हाताक धरता देव आमकां बाळगिता देव आमकां सांबाळटा म्हूण आमी वळखून घेवया कित्याक आमी देवाचीं आपुरबायेचीं भुरगीं जावन आसात आमी देवाची मोगाचीं भुरगीं जावन आसात देव खरेंच काकुसार देव खरेंच दयाळ जावन आसा देव खरेंच पदवेदार जावन आसा आनी ही आमचे मागणी आमच्या जिवितान एक किरीतपणी एक किर्तन कशें करुया जिविताचें बांदार कशें करुया आनी ह्या मागण्या वरवीं देव आमचे सगळे आसा हें स्वत मानुया देवाची काकूट देवाची पदवी आनी देवाची मोहिमा आमकां अनुभवूंक मेळटा हे मागणी म्हणटा आसतना हे मागण्या वरवीं देव आमकां सदांच लागीं आसतलो आनी देवाची पदवी आनी देवाची मोहिमा आमकां सदांच फावो जातली
तर म्हज्या भावा भयणांदो, म्हज्या आपुरबायच्यांदो, सदांच ह्या मागण्यांत थीर रावात. सदांच ह्या मागण्यांत वर्तेपणान तुमी वांटो घेयात. सदांच ह्या मागणे भावार्थान तुमी म्हणात आनी ह्या मागण्या वरवीं जिवितांत खरो संतोश आनी खरी पदवी, खरी देवाची काकूट अनुभवात.